डॉमिनीक फर्नांडीस, डॉमिनीक पयले पावटी आमी मेवता. आयचे प्रोग्रामाचे मातशें सांग, मागीर तुजें सांग. आयचे प्रोग्राम कशें घडयले आनी कित्याक म्हणून? एकदम बरें प्रोग्राम आसले. हो प्रोग्राम फक्त आमच्या एक्सपर्ट म्हणायनी कुवेट, बारीन, कटार, दुबय, मास्कट, सावदी काम करून तोखोन गोंयांत रिटायर जाले. बसपाकेरी जायनात गोंया हाय तेंचो हांव उगडास करतां. आनी तेका एक रियुनियन बार्देसान, म्हापशा, हनुमान थिएटरान आनी 4 तारखेर मडगांवां रविंद्र भवन. ऑगस्ट 2023 पूण हितून सगळे कोंकणी कातरां आसा आनी थोडे कॉमेडी. आनी तुका आयडिया खंयच्यान आयले करपाक? कितले वर्सां प्लॅनींग करता हे करपाक? हय, हे करपाक चड न्हय, 3-4 मंथ्स. हय, 5 मॅक्सिमम 6 मंथ. मुगे तियात्रा अशें पासून हांव कितें करतलो जाल्यार 1 इयर पयलें मुगे प्लॅनींग आसता. सो हे प्रोग्राम हांव 6 मंथ बिफोर रेडी करून दवरलो, फॉर्म करून दवरलो तकल्यान. मागीर तर हांव मुगे कमिटी घालता आनी मागीर ते हांव वेव्हारांत घालता. सो हे भाशेन ते म्हजे प्रोग्राम चलता जाताय. तुवें सगळे आर्टिस्टाक बॉम्बेच्यान, गालच्यान, सगळ्यांक सगळ्यांक हाडले तुवें. हां, बॉम्बेच्यान टिटा प्रेटो आसा, तो येवपाचो आसलो. तो 91 वर्साचो आसा. हय, 91 टिटा प्रेटो. आनी कोण येवपाचो आसलो? केनी जुजार येवपाचो आसलो, पूण बँडा प्रॉब्लेम येना जालो. ताका लागून केजी येवपाचो आसलो दुबय सावन, ताका तिकेट लिफ्ट मेळना जाली, देखून तो स्टॉप. ते आपले पयशे म्हणून आयले सगळे. हय, आतां मिनीन येयला बारीन सावन, कोविड सावन दोग चोग जाणां येयले वालो, तांकां काम सोडून लिव करून येयले. आनी आपले क्विटकार आहाय ते लायक मार्कोस, झेवियर, फ्रांसीस दे तुवें, मागीर कॅटी, बाल्दाजार, हे सगळे. फ्रांसीस दे तुवें एक्स क्विट? एक्स क्विट. हय, तुजे मातशें थोडे सांग. तूं कुवेटान खंयच्या वर्सांच्यान आहा आनी खंयचो गांव तुजो? 2001 सावन हांव कुवेट आहा. 10 वर्सां हांव उगो रावलो कुवेटान, कांय दाखोवना. हय, जस्ट स्टडी केली कुवेटची आनी गोंयकारांची. जायत शिकोंक मेळना ते म्हज्यान हिंगा ओपनली सांगपाक जायना. ओके, पूण 2012 सावन हांव भायर सरलां फूल फ्लेज आनी कोंकणीचो वावर तसो मासिकाचो गुलाब, जिवीत, पुडारी पेपर हे सगळे हांवें तिंगा डिस्ट्रिब्युशन केल्ले आनी हॅल्प केलां. तुजो गांव? तुजो गांव रायचो. फेसबुकाचेर बरयता रायचो वाघ, रायचो वाघ. ओके ओके, रायचे लोकांक वाघ म्हणटात. हय, रायकार वाघ. आम्ही वाघ. हय, सारके सारके. सो आतां म्हाका एक सांग, तूं तियात्रानूय एक्टींग नाचता आनी सिंगींग करता? नवो तियात्र बरयलें. बरयलें? नांव कितें? हांव 16 वर्सां तियात्र बरयतालो आनी हेळानूय नाचतालो, हेळ बरयतालो. सो आफ्टर 5-5 वर्सां तियात्र बरयत जाता ब्रेक घेतलो. पयलो तियात्र धतीच्या आशेक लागून, दुसरो पिसो, तिसरो दूद, मागीर कोसरो. कोसरो तियात्राचे 23 शो जाल्ले. हय, आख्या गोंया. मागीर ती स्टॉप जालो आनी हेळ केले. मिनवायल 5 इयर्स कंटिन्यू कर्नाला हेळ केले, मागीर स्टॉप जालो आनी घर संवसाराचेर हांवें फोकस केल्लो आनी कट ऑफ जालो यात्रा. मागीर गोंयाक काम करून घर बांदून नाजार जालो आनी मागीर हांव कोवीड गेलो. ओके, कोवीड वचून थिंगा आनी 10 वर्सां रावलो. सो टोटल 17 इयर्स जाली. मागीर फक्त तियात्रां येयलो. सो 2024 फक्त तियात्र उलयलो आमचे खूंय चुकता सोदून काड, मागीर माय पाय ती माय पाय, मागीर गोवांक चुकल्यार गांवांक चुकता. आनी आतां पॅन्डेमिकाक 3-4 वर्सां क्लोज जाले, 4 तियात्र बरोवन दवरले. 4 तियात्र आतां नॅक्स्ट इयर 2024 म्हजो तियात्र भायर सोदता. सायबीण माय चुकली आमी, एप्रील इस्टरासून भायर सोदता. सायबीण माय चुकली आमी. गोंया काय कोवीड? गोंया ऑलरेडी 16 स्टेज इज ऑलरेडी बूक 1 इयर बिफोर. आय सी. या गोंया रुरल एरिया गांवांनी आनी 2 शोचे हांवें सिल्वर जुबली केले कंटिन्यू. आय सी. या 2 शोचे माय पाय सिल्वर जुबली आनी वामाक चुकल्यार गांवांक चुकता. 28 शोज केले. मागीर आमकां 2 वर्सां 2 म्हयने 2.5 म्हयने सुटी मेळटा, मागीर धांवपाचें पडटा कामाक. गांवनीक बाब, तुका दिसता की कुवेट ऑर गाल्फान व्हरपाक तियात्र जाता, शक्यता जाता? दिनार ते न्ही, 1 दिनार 250 आता. व्हेरी कॉस्टली. या व्हेरी कॉस्टली, जायना ते. ओन्ली स्पॉन्सर हाडल्यार जाता. मातशें तुमचे कोंकणीचे संस्थाचे सांगता. कोंकणी म्हणार वय म्हजो वावर ना ना ना
तुझ्या संस्थाचे कुवेटान हा पळय कुवेटान घरान काम करता न्ही ना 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 कोंकणीचे संस्था संस्था कितें काम करता ग्रुप ग्रुप तुझ्या ग्रुपाचे नाव कितें आता ऑर्गनाइज कोंकणी मुवी ओके ते कितें करता सध्या ते आमी कोंकणी प्रमोट करताय जागृताय करताय जी कोंकणी आमी गोंयकारां सोडून पयस पयस वयताय आमची भुरगीं न्यू जनरेशन तेंकां हाडूंक एकठांय करताय आनी आमी बूक काडला न्ही कोंकणी शिकपाक भुरग्यांक मुळावें पुस्तक तुवें बरयलां न्ही कोऑथर तुवें बरयलां ऑथर जोसेफ साल्वादोर साल्वादोर तुवें पब्लीश केल्या तुमच्यांनी पब्लीश केला आनी स्पॉन्सर बूक दुसऱ्यान केला आमकां पयशे दिले कोणें आमी बूक फ्री डिस्ट्रीब्यूट केले सो इट इज फुली इन कलर्ड फुली इन कलर्ड फुली कलर्ड वेरी गुड एकदम भुरग्यांक बरें कोंकणी इंग्लीश उतरां आहाय तेजेर आय सी हय पाय कोणाक म्हणटाय माय कोणाक म्हणटाय इंग्लीश कोंकणी सिंपल सिंपल कोणाक म्हणटाय तितीव कोणाक म्हणटाय मामा कोणाक म्हणटाय मामी कोणाक म्हणटाय ते कोंकणीन आनी इंग्लिशीन केला सो भुरग्यांक आमची कोंकणी उतरां हय साणदां जावपाक एकठांय करून ते बुकाचे हाडले तशें गोंयचे बरोबर एक दायज गोवन हॅरिटेज कल्चर हो बूक आमी काडला 32 रायटर्स आहाय आनी 32 रायटर्साचे 32 भाशेन एक एक चॅप्टर आहा सो कोंकणी केन्ना भायर सरला गो लास्ट इयर लास्ट इयर लास्ट इयर भायर सरला हिंगा केला आतां ऑल ओवर गोवा 2500 कॉपीज ऑलरेडी सोल्ड सोल्ड या 125 रेट आसा सी आतां आमी विसरतात पूण द एक्सपॅट गोवन कॅन अँड हॅज प्लेड अ बीग रोल बीग रोल इन गोवन्स लायफ गोवा लायफ एक्सपॅट हा पळय ते तांच्यांनी खूप काम केलें हांवें आनी तुमच्या टायमार ते अशें करून आधार दिवपाक हांव नको दुसऱ्यांक हेरां पासून ना शो जाताय हेरां लागून हेर शो हे दिताय स्पॉन्सर दिताय म्हूण म्हाकाय दिताय ना न्ही तेका लागून आमी फुडें वचपाक वताय जायना न्ही तें कम्युनिटी वर्क फुडलें प्लॅन कितें सॉरी फुडलें प्लॅन कितें फुडलो प्लॅन कोंकणीचो वार विस्तारपाचो बस आनी कोंकणी रोमी कोंकणी हिंगा आमची घट करपाक जाय पयली आमी सगळे एकठांय ती घट करपाक जाय आनी मागीर दुसऱ्या शिकोवपाक जाय पयली आमी आमगेल्या भुरग्यांक शिकोवपाक जाय दॅट्स मेन घरांत कोंकणी शिकयल्या दुसरें बूक नाकाय कांय नाका घरांत कोंकणी उलोवपाक जाय दुसरें आतां आमचे हे कोंकणी चलयताय ते बेस आपले म्हणटाय ते न्ही ते आतां जाणटे जाले आमी जाणटे जातले खुशीन सर यंग ब्लडां येवपाक जाय आनी तेंच्या हातीक कोंकणी संपोवपाक जाय ते शुअर आमची कोंकणी फुलतली म्हूण म्हाका गॅरंटी आहा ऑल द वेरी बेस्ट या दॅट्स माय एम कोंकणी मुखार वयची आनी आमची कोंकणी फुलची रोमी थँक्यू कीप इट अप कीप इट अप एकदम बरें काम एकदम बरें काम wishing you all the best for the show on the 4th yeah thank you dev bare karun show ail mod tu ka chod itla time waste kon tu you are the busiest person that's the least we can do I'm not busy I enjoy doing what I do dev bare karun sa nitta rati thank you